Like, subscribe, and get notified. Bana Beach, which has made great strides in terms of establishing itself as a tourist destination, is moving forward in leaps and bounds. From February 2026, work will start on the beautification of Bana Beach and a viewing gallery. The road works which were pending will start soon, Mormugao MLA Sankalp Amonkar told media on Saturday, 3rd January. बायणा बीच टोटल ब्युटिफाय करपाचो होवूय हांवें इनिशिएटीव हातीन घेतलेलो आसा. त्याच प्रमाणे आमी एक विविंग गॅलरी थंयसर घालपाचे म्हाजो प्रयत्न आसा. ऑलमोस्ट प्रपोजल गव्हर्मेंटा कडेन आसा, टुरिजम मिनिस्ट्री कडेन आसा, तोवूय पायपलायनीन आसा, तेजो आमी फॉलो अप करीत आसा. आख्खो तो रस्तो आसा पळय, तो रस्तो ऑलमोस्ट टेंडर जाल्लो आसा. फुडल्या म्हयन्यासून तेजें काम स्टार्ट जातलें. तो आख्खो टेंडर जो पास जाला तो हॉटमिक्स जातलो आख्खो, कित्याक आमी एंट्री करतना सगळी थंयसर रस्तो अजून ना. सो तो रस्तो उरलेलो, कित्याक फक्त तो स्टेटाच्या अंडर येतालो आनी थंयसर गेमन जे काम करताले तेंचे कंप्लीट जाल्या उपरांतूच तो रस्तो जातलो म्हणून सांगलेलो. आनी त्या प्रमाणे तो रस्तो फुडल्या म्हयन्यान स्टार्ट जातलो. म्हणजे जी कामां बायणा बिचाचेर उरल्या आनी एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी सिटीजन आनी आमदार म्हणून म्हाका जे करपाक मेळटा तेजे लागून हांवें फुडाकार घेतलेलो आसा. आनी खंय तरी म्हाका दिसता तेजे भितर म्हाका एक पॉझिटिव्ह लोकांचो रिस्पॉन्स मेळपाक लागलेलो आसा. आयज जेन्ना आमी येदो व्हडलो फेस्टिवल कालचो न्यू इयर बरो ग्रँड जालो आनी खुबशे लोक ते आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे, वास्कोचे, आख्या मुरमाड गोवाचे, तशें टुरिस्ट आनी स्पेशली यूथ जे ते असले, इवन तुम्ही पयला आसल्यार सिनियर सिटीजन सुद्धा थंयसर उपस्थित असलेले. म्हणजे असो एक बीच जो पयलीं कोणूच त्या बिचाचेर येना, आयज सगळे जाणटेले लोक, भुरगीं, यूथ सगळे जाण टुरिस्ट येवपाक लागले. जाल्यार तो काल बायणा बीच खचाखच भरलेलो आसलेलो. आनी हांव तुका अजुनूय सांगता की जे हांवें स्टेटमेंट केलेलो आसा, जे 25,000 एंड अबव लोक थंयसर काल प्रेझेंट आसलेले. हो म्हाजो रिपोर्ट न्हू, हो पुलीस रिपोर्ट आसा. आनी कोणाकूय विचारूंक शकता. आयज बायणा बिचार जो आयज ग्लोरी परत येवपाक लागलेलो आसा पळय, हेजो हांव खरो श्रेय म्हणटा ते आमच्या गव्हर्मेंटाक, त्याच्या लोकांक, जे लोकांनी एक्सेप्ट करपाक लागलेलो आसा. येस, बायणा बीच इज सेफ. आनी तुमी मुद्दम पळोवंक शकता, कित्याक जेन्ना तूं येदो व्हडलो प्रोग्राम ऑर्गनायज करता, तो मागीर स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जावं, योगा जावं, या न्यू इयराची सेलिब्रेशन, हे कितेंय करतना जेन्ना इतलो लोक येता जाल्यार एज अ ऑर्गनायझर खंय तरी म्हाका भंय आसता